नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. विकसीत भारताच्या उबारणेंत वस्त्र उद्योग क्षेत्रांतलें योगदान आनीक वाडोवपा खातीर सरकार व्हड प्रमाणांत काम करता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. सरकारान परंपरा, तंत्रगिन्यान, बुद्धिमत्ता आनी प्रशिक्षणाचेर लक्ष केंद्रीत केल्ल्याचें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलें. ते आयज नवी दिल्लींतल्या भारत मंडपमांत भारत टॅक्स 2024 उक्तावण केले उपरांत उलयताले. कपडो उद्देगांतली भारताची असामान्य कार्यक्षमताय मांडपा खातीर भारत टॅक्स 2024 ही उत्कृश्ट अशी माची आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. कपडो उद्देगा शिवाय खादीन देशांतल्या बायलांक एक नवें बळ दिलां अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. भारत टॅक्साचो धागो भारताच्या गौरवशाली इतिहासाक आयच्या प्रतिभे कडेन जोडटा अशें तांणी मुखार म्हणलें. आयची कार्यावळ स्वताच खासा आसा कारण ही कार्यावळ भारत मंडपम आनी यशोभूमी ह्या भारतांतल्या 2 सगळ्यांत व्हड प्रदर्शन केंद्रांचेर आयोजीत केल्या अशें मोदी हांणी सांगलें. 3000 वयर प्रदर्शक, 100 देशांतले 3000 वयर खरेदीदार आनी 40,000 वेपारी हातूंत वांटेकार जातात अशें मोदी हांणी सांगलें. अपूर्व गती आनी प्रमाणान रेल्वे क्षेत्रांत बदल घडोवन हाडून रोजगार आनी गुंतवणुके खातीर नव्यो संदी उक्त्यो जाल्यात. फाटल्या 10 वर्सांत रेल्वे अर्थसंकल्पांत जायते पटींनी वाड जाल्या आनी ताचे खातीर 2,50,000 कोटी रुपयांची विक्रमी रक्कम दिल्या, जे 2014 वर्सा फक्त 45,000 कोटी रुपया आशिल्ली अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी आयज व्हिडिओ कॉन्फरन्सिंगा वरवीं 41,000 कोटी रुपया परस चड मोलाच्या सुमार 2,000 रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधा प्रकल्पांची बुनयाद घाली आनी राष्ट्राक समर्पीत केले. देशाची तांक उक्तायतना आधुनीक मुळाव्या साधन सुविधांक लागून भारत हें गुंतवणुकीचें आवडटें स्थान जालां. भारतीय अर्थवेवस्था संवसारांतली 5वी व्हडली अर्थवेवस्था जाल्या आनी फुडल्या वर्सांनी देशाक 3री व्हडली अर्थवेवस्था करपाचो सतत यत्न करीत आसा अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत रेल्वे क्षेत्रांत केल्ल्या कामगिरी विशीं उलयतना प्रधानमंत्री मोदी हांणी रेल्वे मार्ग घालपाची गती दुपेटीन वाडल्या आनी आतां रेल्वे जम्मू काश्मीर आनी ईशान्य राज्यांनी पावपाक लागल्या. वंदे भारत आनी अमृत भारत रेल्वेंनी रेल्वेचो पुराय कायापालट केला आनी आतां प्रवाशांक संवसारीक दर्जाच्यो सुविधा मेळटात अशें सांगलें. आतां रेल्वे येरादारी सोयीचें माध्यम जालां. रेल्वे मुळाव्या साधन सुविधांच्या विकासांत व्हड प्रमाणांत गुंतवणूक केल्यार तरणाट्यांक नवी संद मेळटली अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. फाटल्या 10 वर्सांत रेल्वेत बदल जाला. ह्या वर्सांनी 31,000 किलोमीटर रेल्वे मार्ग बांदल्यात आनी 40,000 किलोमिटराच्या लायनीचें विद्युतीकरण केल्यात अशें ह्या वेळार उलयतना रेल्वे मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी सांगलें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी तरणाट्यांक अंमली पदार्थाच्या व्यसनांतल्यान वाचोवप गरजेचें आसा अशें सांगलें आनी ह्या धोक्याक तोंड दिवपा खातीर घटमूट कुटुंबीक आदार प्रणालीची गरज आसा अशें सांगलां. गायत्री परिवारान आयोजीत केल्ल्या अश्वमेध यत्न कार्यावळींत तांणी आभासी पद्दतीन उलोवप करतना म्हणलें की अंमली पदार्थ मुक्त भारत उबारपा खातीर कुटुंब एक संस्था म्हूण घटमूट आसप गरजेचें आसा. जेन्ना कुटुंब एक संस्था म्हूण दुबळें जाता आनी ताची मुल्यां उणी जातात तेन्ना मागीर ताचो सगळ्या वटांनी परिणाम जाता अशें तांणी सांगलें. जेन्ना कुटुंबांतले वांगडी दीसभर मेळनात वा एकठांय बसनात तेन्ना मागीर असले धोके निर्माण जातात आनी देखून देश अंमली पदार्थ मुक्त करपा खातीर कुटुंबांक घटमूट रावचें पडटलें अशें प्रधानमंत्री मोदी हांणी सांगलें. लाखांनी तरणाट्यांक व्यसना पासून पयस करपा खातीर आनी तांकां राष्ट्रनिर्मिती कार्यावळी कडेन व्हरपा खातीर अश्वमेध यत्न ही एक भव्य सामाजीक मोहीम आसा अशें मोदी हांणी सांगलें. ह्या राष्ट्राचो फुडार घडोवपाक तरणाट्यांची म्हत्वाची भुमिका आसा अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें. तरणाट्यांचे राष्ट्रीय आनी जागतीक उपक्रमां कडेन एकीकरण जाल्यार तांकां खंयच्याय व्यसनांतल्यान पयस रावपाक मजत जातली. खेळ आनी विज्ञानाचेर सरकारान लक्ष केंद्रीत केल्ल्याचेर उलयतना मोदी हांणी चंद्रयान मिशनाच्या यशाक लागून तंत्रगिन्यानाची नवी आवड तरणाट्यां मदीं निर्माण जाल्या अशें सांगून अशा कार्यावळींचो तरणाट्यांची उर्जा योग्य दिशेन व्हरपाक परिवर्तनकारी परिणाम जाता अशें तांणी म्हणलें. फिट इंडिया मोहीम आनी खेलो इंडिया सारकिल्या उपक्रमांक लागून तरणाट्यांक प्रेरणा मेळटली आनी तरणाटे मादक द्रव्यांच्या सेवना कडेन वळूंक शकचे नात अशें प्रधानमंत्र्यांनी म्हणलें. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.